धाकटो मशीन थंय चेक करून पळोवपाक आयज आमी सातान गवाली मौला ह्या भागाची जी खाजन शेती आसा हेजो पळोवणी करपाक आयज येयल्ली आसा आनी आमच्या वांगडा उपस्थित एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर देसाई बाब आसा तशेंच आमची ZAO एग्रीकल्चर तिसवाडी रोशल बाय आसा तशेंच आमचो कुष्टा बाब जो चेअरमॅन आसा ह्या खाजनाचो आनी सगळे शेतकार हांगा उपस्थित आसा. मेन म्हटल्यार आमचो मेन मोटीव जो आसलो तो आमी डायरेक्टरा कडेन उलयल्ले की हे शेत आसा जी शेतान कितें इश्यूज जे आसा ते इश्यूज अंडरस्टँड जावपाचे, तांकां कितें न्यू फॅसिलिटीज जाय, तांकां बांद सारके जाय, बांदाची दुरुस्ती जाय, तांकां वॉटर वेव्स जे आसा ते ब्लॉक जाता जावं कितें जाता तेजो कितें पॉयंट्स आसा हे शेतकारां कडेन अंडरस्टँड जावपाक, तांकां कितें स्किम्स आसा त्यो स्किम्स तांकां दिवपाक लागून. आनी तशेंच हांगा समज आमकां एक नवीन पॉंड्स जाय जावं ताका डिसिल्टिंग ऑफ पॉंड्स जाय, तुमी पळयता आसतले हांगा वांयगण शेती आनी जे खाजन शेती म्हळ्यार भात शेती हे दोनूय शेतीचो प्रयोग आसा तो हांगा करता. खूब व्हडा प्रमाणान हांगा बरे शेतकार आसा आनी बरे शेतकार हांगा रोयता. तांकां कशी आमी फॅसिलिटी दिवपाक शकता, एडवान्स मशिनरी जावं एडवान्स मेकनायज फार्मिंग कशी करपाक शकता हेका लागून आमी आयज हांगा येवन सायट विजीट केल्ली आसा आनी आमकां एग्रीकल्चर डायरेक्टरान एक बरो प्रतिसाद दिल्लो आसा आनी तेंच्यांनी सांगलेलें आसा की कशें कितें करपाक शकता, कितें एड ऑन आमी एड करपाक शकता हांगा आनी ही शेती जी आसा ती बरी करपाक शकता. हांगा म्हाका खूब बरें दिसता कित्याक हांगातले जितले लोक आसा शेतकार जे आसा ते आपणाची शेतां जी आसा ती अजून पर्यंत बरे पैकी रोयता आनी हेच्या फुडेंय बरी रोवची हीच आमची हें आसा. आनी तांकां म्हटल्यार आतां आमी ऑलरेडी घातला की पावर सप्लाय दिवचो कित्याक मोटर यूज करून तांकां शिंपपाक गिमान तांकां शिंपपाक मेळटलें आनी खंय म्हटल्यार तांकां फेन्सिंग जायना. फेन्सिंग तांकां आमी सांगलेलें आसा की फेन्सिंग तुमकां समज जायना तीय अप्लाय करुया आनी फेन्सिंग घेवचें जे करून समज गोरवां बीन येता जाल्यार तांकां प्रोटेक्ट करपाक शकतले. दुसरें वॉटर म्हटल्यार इरिगेशनाक लागून तांकां खंय ड्रीप इरिगेशन जावं बाकीची फॅसिलिटी जाय तेज्या बाबतींत आमी सांगलेलें आसा. सो कोणाक शेतकारांक दिसता की आपणाचें ड्रीप इरिगेशन आमी करूंक शकता तेका लागूनय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची स्कीम आसा ती स्किमाच्या अंतर्गत आमी हें घेवपाक मेळटलें आनी एक डेमो असो एक बरो प्रोजेक्ट असो आमी हांगा इम्प्लिमेंट करपाक शकतले. प्रत्येक शेतकार उमेदीन हांगा शेतां रोयता अशीच फुडें वचून अशीच शेतां रोवची. आमचो सहकार आनी आमचो सपोर्ट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो बींग अ लोकल MLA म्हाजो सपोर्ट सदांच शेतकारां वांगडा आसतलो. कितेंय तांकां गरज पडटा तेंच्यांनी सांगचें तें आमी काम करपाक फुडें वयतले. थँक्यू. आयज आमी ह्या सातान गांवांक आयिल्ले कडेन आसा. आयची मिटींग जी आसा ही आमच्या ऑनरेबल MLA बाब विरेश बोरकारान घडोवन हाडली आसा. सो हांगा ह्या गांवांक थोडे इश्यू असले. इश्यू म्हणल्यार हो तुमी जो पळयता हो एक तांचो पारंपारीक बांद आनी ह्या बांदाची जी पळय रिटेनिंग वॉल आसा ही WRD डिपार्टमेंटान थोड्या वर्सां पयलीं बांदली आनी हेका प्रत्येक कडेन हांगा आउटलेट आसा आनी ह्या आउटलेटांतलें उदक जें आसा तें पोन्न्यान सिपेज जावन वयता. हो ही शेतकारांचो एक मेजर इश्यू आसा, मेजर प्रश्न आसा. आनी हांगचे शेतकार जे आसा ते व्हेरी एक्टीव शेतकार म्हळ्यार 2 पिकां घेवपी शेतकार म्हळ्यार ते पावसाकय रोयता आनीक वांयगणाकय रोयता प्लस ते व्हेजिटेबल कल्टिवेशन करता आनीक अळसांदोय बी लायता. सो अशे हे सारके व्हेरी एक्टीव शेतकार सारके ह्या शेतकारांक हेल्प करपा खातीर बाब विरेश बोरकारान आयची मिटींग घडोवन हाडली. आमी सगळ्या टोटल तेंच्या बांदाचें इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा आनी आमच्या डिपार्टमेंटाच्यो स्किम्स आमी तांकां सगळ्यो एक्सप्लेन केला की ते कसल्यो सवलत्यो आमच्या डिपार्टमेंटा मार्फत ते घेवंक शकता. आमदार बाबान तांकां सजेस्ट केला की तुमी हांगा कम्युनिटी फेन्सिंग जाय जाल्यार घेवया. आमदार बाबान सांगला की तुमकां जर जाय बारीकशे तुमचे व्होणे आसा जे पळय पॉन्ड्स आसा त्यो आमी ह्या सिजनाक आमी सगळ्यो टोटल डिसिल्ड करया जेणे करून तुमकां वॉटर सोर्स क्रिएट जातली आनी त्या वॉटर सोर्सांतल्यान तुमी तुमची जो पळय व्हेजिटेबल कल्टिवेशन आसा हें मोठ्या प्रमाणात तुमी घेवपाक शकतले. त्याच बरोबर आमदारान तांकां आनीकय बी एक सांगला की तुमकां सपोज जर जाय जाल्यार आमी सोलर पंप हांगा इन्स्टॉल करया म्हणून. जी गव्हर्मेंटाची स्कीम आसा सरकार प्रत्येक गांवांक सोलर पंप ज्या जाग्यार लायटीची अरेंजमेंट ना किंवा ग्रीन एनर्जी म्हणून आमी सोलर पंप इन्स्टॉल करता तिवूय बी आमदारान तांकां एक्सप्लेन केले कडेन आसा. आनी जर आमी सगळे शेतकार ह्या गांवचे सगळे शेतकार आनी जर तांकां आमदाराचो सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या गव्हर्मेंटाचो सपोर्ट जर मेळ्ळो जाल्यार ही सादारण एक 50-60 हेक्टर जमीन जी आमच्या फाटल्यान दिसता ती सामकी 2 क्रॉपा खातीर ह्या शेतकारांनी आपली तयारी दाखयले कडेन आसा. आमी फुडल्या सिजनाक म्हणजे येणाऱ्या काळाक आमी कंटिन्युअसली हांगा 2 क्रॉप घेतले, 2 क्रॉप म्हणजे खरीफ आनी वांयगण दोन्ही क्रॉप घेतले. हे शेतकारांचो
इच्छा आसा आनी आमी तांकां सगळे सपोर्ट करतले. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.